देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. आतां हांवें सांगचें आसा तें तुमचे मतींत बरें खंसूं मनशा पुताक बेगीनच धरून लोकांच्या हातांत दितले. पूण शिसांक तें समजुना. आज जेजू क्रिस्त परत आमकां सांगता, आज कितें हांव सांगता, म्हजीं उतरां तुमच्या मोतींत तुमी व्हरा. तुमच्या त्या मोतींत तें बऱ्या रितीन खंसूं म्हणटा. वय देवान मोइजे कडेन उपादेस दिले. आनी ते उपादेस फातरांच्या फाळयांनी ते खंचयल्ले आसले. आज खंयच्याय फातरांच्या त्या फोळ्यांनी ना, बगर आमच्या काळजांत जेजू क्रिस्त हे उपादेस म्हळ्यार नवो नियम बरोवंक जेजू क्रिस्त आशेता. आनी तो म्हणटा, म्हजे नियम तुज्या काळजांत खंसूं. म्हजे नियम म्हणटा आसतना म्हजीं उतरां हांवूच तो जावन आसा. म्हाका तुमी स्विकार करा म्हणून आज परत जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांक ह्या आपोवणें दिवन आसा. कितें तर म्हज्या काळजांत कसाजें, कितें तर म्हज्या मतींत आटयचें हांवें. जेजू क्रिस्ताचें मरण आनी पुनर्जीवनपण हांवें आटयचें म्हणून परत आमकां आपोवणें दिता. हाच्या पयल्या वाचपान म्हणटा, तरणाट्या, तूं सुकोवन पडलाय जाल्यार फाटीं ये. तरणाट्या, तुज्या तरणाटपणारच देवाचो उडास तूं काड. तरणाटपण वेता, बेगीनच तें वेता. तवळच रसनाराचो उडास तूं कर. कित्याक हांव तरणाटो. जर तर म्हाका देवाची गरज ना म्हूण तूं जियेताय जाल्यार आनीकय वेळ आसा, आनीकय वेळ आसा. म्हज्या मरणाक वेळ आसा, तवळ हांव देवाचो उडास काडटा म्हणून जर तर तूं जियेताय जाल्यार एक दीस तुजी कूड मातयेक वेतली आनी थंयसर सगळें व्यर्थ जातलें. ह्या संवसारांत तूं जर तर कितेंय जोडताय जाल्यार जेजूक तुवें जोडूंक नाय जाल्यार, जेजू क्रिस्ताक तुवें नेसूंक ना जाल्यार, जेजू क्रिस्ताचो मोग तुवें करूंक नाय जाल्यार, जेजू क्रिस्ताच्या आत्म्याक तुवें घेवंक नाय जाल्यार तुजें जिणें व्यर्थच व्यर्थ, सगळेंच व्यर्थ जाता. जर तर संवसाराचें तुवें सगळें जोडलें, जर तर तुजो आत्मो नासयत जाल्यार कितें तुका फायदो म्हणून आज परत आमकां जेजू क्रिस्त आपोवन आसा. आमकां परत फाटीं आपयता तो. परत पश्चाताप भोगून फाटीं येया. म्हाका तुमी स्विकार करा. ह्या संवसारांत तुमी जर तर कितेंय जोडलां जाल्यार तें तुका सर्गींचें राज दिवंक शकना. बगर हांवें जोडलेलें जर तर तुमी घेतलां जाल्यार जेजू क्रिस्तान आमकां जोडून दिलां कितें? तें सस्नीक जिवीत. आमकां जोडून दिलां ताचें नितीवंतपण. जर तर तें नितीवंतपण आमचें करूं ना जाल्यार बावार्ता वरवीं मात्र तें आमकां साध्य आमकां स्विकार करूंक आमच्या खंयच्याय कामा वरवीं न्हय. बगर ही शुभ वार्ता आमी आयकत आसतना आमकां तें स्विकार करूंक जाता. आनी तें जर तर तुवें जोडूनाय जाल्यार ह्या संवसारांत तुवें कितेंय जोडल्यार, खंयीय रावल्यार, कितेंय तुजें तें आसूं दी, पूण देव तुज्या सांगाता ना जाल्यार, देवाक तुवें अनुभव करूं ना जाल्यार, जेजू क्रिस्ताचो अनुभव तुका जावंक ना जाल्यार तुजी जिणी व्यर्थ. वय आज परत जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांक आपोवन आसा. आमी पातकाक पाठ करया, परत जेजू क्रिस्ताक अनुभव करया. आमच्या मोतींत, आमच्या काळजांत ताचे नियम कोंसून दीत. आमेन.